माशी वयर उकल तालुकला मरे ए वयर उकल तिका पयली स्वाती माझे जेजू देवाक आर्गां दिता खूब आर्गां दिता कित्याक तेजो प्लॅन दुसरेच भाशेन आहलो म्हाका हांगासर बसोंक सांताक्रूज दुसरे म्हणल्यार हांव तुमकां सांगोंक सोदता सगळेच कामां दुडोवच्यान जायना दुडू करून आमकां जाय सॅक्रिफायस करून सो आयज आमी विनींग जाल्यार विथ पीपल पावर ओके या आरजी प्लॅन आमचो आमी जायते आमी लोकांची कामां पळयल्या आतां भोंवता त्या कॅम्पेनिंगाक म्हाका चड उमेद हे लोकांच्या आमच्या डोर टू डोर भोंवन तेंच्या हुस्क्यान व्हरोन आनी तांकां कितें आदार म्हजो जावं तो कितलोच तांकां घेवं पयलीं कितें करूंक जाय आसलोलें आयज आमचे डोर टू डोर आमी भोंवल्या न्हू लोकांचे थोडे इतले आमी हालत पळयल्या न्हू अजून वतना उदकूच ना लायट ना हे एक्चुअली आमच्या कितले आदी जावंक जाय आसलोलें आनी आमी गोंयकार आमी पयले राखूंक जाय कितें हे आयज पासून आमच्या लोकांक मेळोंक ना ते म्हाका पयले सॉर्ट आउट करूंक जाय सगळें ओके व्हडले व्हडले डेव्हलपमेंट आमचे न्हू आमच्या गोंयकारांक पडे कितें गरजेक हा आनी ते कितें दिता तर भुकेता ते गरज म्हाजी करपाक तांकां हांव फुडें सोदतां हांव आयज जिंकला ते हांव जिखोंक ना आमचो सर बिरेशी जिंकला फर्स्ट ऑफ ऑल तो जिंकलो आनी तेकाच लागून आयज हांव उबें रावलां कित्याक ताजे तुमी चोयलां आसतलें तुमकां सांगची गरज ना पूण म्हाका तेजी इतली म्हाका तेजी बरें दिसता कित्याक तो आमच्या गोंयकारां पासत वावुरता आनी आमच्या गोंयकारांक घेवन वावुरता कळ्ळें आनी सगळे कित्याकूच उलो माल तो आनी फाटीं रावना पयलो धांवता काँग्रेस जे आयज आमचेर आरोप लायता की आमी अलायन्स तोडला म्हणून जे आमी सीट क्लेम केल्ले आयज अख्ख्या गोंयांक कळले आहा की हे सीट आमी कित्याक क्लेम करीत ते आनी कोण घातकी तो हे अमित पाटकर जो काँग्रेस प्रेसिडेंट आहा तेजेर एक सामके कांसुलार पडलेले आहा सामके टायट स्लॅब आनी हो जो बीजेपीचो एजंट जो आसा अमित पाटकर जेणे ह्या अलायन्साची पाट घातली आयज तेका प्रूव्ह करून दाखयल्ले आसा आमी स्पेशली आमच्या आमदारान त्याच्या कामान आणि जे आमचे रेव्होल्युशनरीज आमदारा वांगडा वावरताले आमच्या कॅन्डिडेटा वांगडा वावरताले तेंच्यांनी प्रूव्ह करून दाखयले की सेंटाक्रूज सीट हे आरजीचेच असले आणि आरजीचोच तेजेर रायट असलो आणि आरजीत ते जिंकले म्हणून सो ह्याच्या फुडें जे आयज हे बी टीम आणि सी टीम म्हणून जे आमचे आरोप लायताले अलायन्स आमी ब्रेक केला म्हणून आरोप लायताले आयज अख्ख्या गोंयांक कळ्ळें की अमित पाटकरान हे अलायन्स सेंटाक्रूजचे सीट आरजीक मेळपाक जायना म्हणून हेणी ब्रेक केला आणि हे प्रूव्ह जाल्ले आसा आणि आमच्या भुरग्यांनी आमच्या रेव्होल्युशनान ते दाखयल्ले आमी लास्ट टायमाचेर पाकिटांनी एनवेलोपा वाटिना जशे दुसरे पार्टी वाटता तरी पूण आमच्या भुरग्यांनी हांगा जी फायट दिली पळय ही कमेंडेबल आनी स्पेशली वोटर जेंच्यांनी ₹1 घेवच्या आदी आमच्या कडल्यान जी वोट आमकां मारली पळय तांकां एक नमस्कार आनी तांकां खूब सॅल्यूट देव बरें हांव एक मेसेज जी आसा ती काकरे जो ऑब्झर्वर आसा ताका दिवपाक सोदता की तेका त्या दिसा जेन्ना फॉर्च्यून हॉटेलान मिटींग जाल्ली त्या दिसा ताका सांगलेली तुवें अजून पर्यंत ग्रास रूट पळोवंक ना म्हणून आणि तो म्हणटालो ते कसं काय तसं नाही आहे आमचा एक्झिस्टिंग सीट आहे तो द्यायचा आहे म्हणून असं सांगतालो सो ताका एक मेसेज पावपाक सोदता दिस इज ग्रास रूट ही ग्रास रूट आनी जी तुमी पळयना तुमकां फक्त दिसता कितें कोण कोणा कडेन पयशे आसा आनी पयशाचो दमकम आसा पळय तें दिसता आनी हेकाच लागून जो पक्षाचे जे वयर सकयल जाल्ले हेकाच लागून जाल्ले आसा आनी अमित पाटकर जो एवरी टायम टॉन्ट मारतालो आयज हो तुका हें आसा लेसन आसा तुका तू जे नाटकां करतालो ही आयज सगळे गोंयकारांक दितलेली आसा आनी गोंयचे जनतेक दितलेली आसा तशेंच सांताक्रूजचे जनतेक दितलेली आसा आनी तेकाच लागून तुमकां आयज घरा बसयल्ली आसा सो हो तुका पॉयंट आसा आनी जे जो तेंचो पार्टी प्रेसिडेंट एवरी टायम लास्ट टायम पासून येवन तेणें प्रचार केलो व्हडले सांगले व्हडले टॉन्टाय मारली आमकां सो तेका आयज मुद्दाम तुमी विचारपाक जाय की तू जेन्ना क्लेम करतालो सीट आमचे सीट हे आमचे हे सीट आसा काम केल्ले आसा आनी कितें केल्लें आसा आनी आमी परत सांगताले तुमचें काम ना म्हणून आयज आमच्या कामाचो जो फळ आसा तो लोकांनी आमकां दिल्लो आसा आनी तुमचो कामाचो तुमी कितें केल्लें आसा आनी तुमी कसलो भ्रश्टाचार केल्लो आसा हो तुमचो फळ तुमकां आसा. The Voice.